सो नमस्कार, म्हजें नांव गौरेश शिरोडकर, हांव एरिया मॅनेजर. आयज आमची वेलनस फॉर एवर ओपनींग आहा. सो 22nd आमची आउटलेट्स. सो आयज 22nd first outlet आहा तालिगांव नियर मिशेल चर्च. आमचो मेन मोटीव आहा टू कस्टमर सर्वीस. तशें आमचें ऑनलायनूय आसा, ताका म्हणटा हायपर लोकल म्हणटा. तशें आमचें एप आहा, वेबसायटाचेरूय आहा. सो तुमी आमचे ऑफलायनूय विजीट करूंक शकता स्टोर, तशें आमचें ऑनलायनूय आसा. सो तुमकां अशें प्रोडक्ट अवेलेबिलिटी करूं आमी door to door free home delivery करता विदीन 2 आवर्स. तशें आमचे मोर दॅन 20 आउटलेट्स आसा. जशें आमचे सपोज आउटलेट्सीन स्टॉक ना, जे बाकीचे आमचे सीओए आहा, जे customer availability, custodian of availability, थंयच्यान आमी प्रोवायड करतले आनी सेम सर्वीस दितले, बेस्ट सर्वीस दितले. आनी जशें आमची ओपनींग आहा, तशें आमचे 2 म्हयन्याची न्यू प्रोडक्ट ऑफरी आसता तेंचे, तेय तुमी लाभ घेवन येवचो हांगासर. आनी जशें तुमकां दिसता तशें आमचे ऑफरी आसतले, डिस्कावंटूय आसता. तशें कॉस्मेटिक्स जाले, बेबी प्रोडक्ट्स जाले, सर्जिकल जाले, तशें chronic medicine, surgical, all of variety we have in stock. Okay, so ताजो लाभ घेया तुमी. नमस्कार, मेरा नाम अनूप मौर्य, मैं एरिया मैनेजर हूँ वेलनेस फॉर एवर गोवा रीजन के लिए. आज हमारे 22nd outlet open हो रही है तालेगांव में. ये तालेगांव की हमारी फर्स्ट ब्रांच है जो 24/7 रनिंग रहेगी और हमारी जो यूएसपी है, हम ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों प्लेटफॉर्म पे है. ऑफलाइन की बात करें करें तो आप सो ऑनलाइन में आप वेब के थ्रू हमारे पास में ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं. हमारी ऐप है एंड व्हाट्सएप पे भी हम अवेलेबल है. हम होम डिलीवरी विद इन 2 आवर्स में कंप्लीट करते हैं एंड हमारे पास में काफ़ी रेंज ऑफ प्रोडक्ट्स है. लाइन ऑफ आइटम की बात करें तो 10,500 line of item products है. हमारे पास में कस्टोडियन ऑफ अवेलेबिलिटी है. कोई भी प्रोडक्ट है, अगर अवेलेबल नहीं है, हम उसे अवेलेबल करके डोर टू डोर सर्विस हम देते हैं. सो मेरी आप लोगों से नम्र गुजारिश है कि इस ब्रांच, जो हमारे तालेगांव में नियर मिशेल चर्च के पास में आज आज से ओपनिंग हो रही है, इस सेवे का आप पूरा का पूरा लाभ लेवें और हमें एक सेवे का मौका अवश्य दें. Thank you so much, thank you. Today we have inaugurated these stores of Wellness. I think so this is their 20, 22nd store. Wellness is now spread all over Goa and they are doing good service. I am their customer. I myself have experienced. They provide, first of all drug is, any medicine is available with them. They are open 24 by 7 and they are really doing a good job. I wish them all the best.